well equipped. It is our responsibility to ensure the smooth functioning of prosecution services. The new criminal laws have further empowered the Directorate with posts like Deputy Director and Assistant Director, and we are committed to rising to the occasion. Sir, prosecution is a vital part of the criminal justice system addressed, including the fulfillment of a 15 years old demand for laptops, which has now become a reality because of your constant support. I remember how much our demand we used to pursue with the Home Department. Finally, under your leadership, it has seen the light of the day, sir. Once again, I welcome you all and I thank you for gracing this occasion. Thank you. Thank you, Madam. What we witnessed today is a culmination of your perseverance and unwavering dedication. As part of this special day, we witnessed a long-awaited initiative of almost 15 years, equipping our prosecutors with laptops. This is not merely the handing over of devices, but a symbol of empowerment, progress, and a renewed commitment to strengthening the justice delivery system. I would kindly request the Honorable CM to kindly distribute the laptops to our prosecutors. May I request DO? Deputy Director, Millennium. Yeah. I'm going out. Assistant Director, Anuradha Palavalkar. Assistant Director, Sushma Mandar. Madam. It is my privilege to now invite the Honorable CM of Goa to address the gathering. His presence here today reflects not only his support, but also a deep understanding of the importance of empowering those who uphold the law. Sir, we are indeed honored to have you with us. May I now request you to kindly share a few words. Good morning to all. Director of Prosecution नव्या ऑफिसच्या इनॉग्रेशनच्या कार्यक्रमात आमच्यामध्ये असत ॲडव्होकेट जनरल देवजस पांगम, कांडावलू CS अजय शर्मा DIG and Director of the Prosecution पूनम मन्ने, Director of Prosecutionचे Assistant Director, Deputy Directors and rest all सगळे स्टाफ म्हणजे मोबाईल पत्रकार भाव आणि बहिणांनो, सगळ्यात पहिली हांव नवीन प्रिमायसीस जी डायरेक्टर ऑफ प्रोसिक्युशन दिली त्याबद्दल तांकां सगळ्या जाणांक कॉंग्रॅच्युलेट करता. इट इज अ लॉंग पेंडिंग डिमांड. स्वतः डायरेक्टरानूच सांगलें 60 स्क्वेअर मिटराच्या मध्ये काम करता आसतना आमी म्हणटा जे जस्टीस दिवपाचे आसा तांकां जर जस्टीस मेळिना जाल्यार ते कशें जस्टीस दितले हो प्रश्न म्हाका पडिल्लो. बट एट रायट म्हणजे फाटले कितलेशेच दीस फॉलोअप केल्या उपरांत ताका आज खूब प्रशस्त अशें ऑफिस, not only office but full-fledged library, separately cabins for the each and every deputy director, assistant director आणि सगळ्यांक बरी प्रिमायसीस जी आसा तांकां मेळ्ळा. माझ्या टेन्युअराक म्हाका दिसता खूब ऑफिसीस आमी नवीन जागेन शिफ्ट केल्या आनीकूय बी उरलेली ऑफिसीस फुडल्या 2 वर्सांच्या भितर नवीन जागेन सदांच शिफ्ट करपा खातीर आमी सुरवात केल्या. बिल्डिंग्स 40 वर्सांच्यो बिल्डिंग्स ओल्ड जाल्ल्यो, 40 वर्सां ज्या बिल्डिंगेन फर्निचर ओल्ड जाले, कामूच करूंक शकनाशिल्ले. ज्या जाग्यार ऑफिसर्स आमचे काम करूंक शकना ते लोकांक योग्य पद्दतीन न्याय दिवपाक शकनाशिल्ले. म्हणून गव्हर्मेंट हॅव टेकन द डिसिजन टू शिफ्ट इनटू द न्यू प्रिमायसीस. साद्या BSL बिल्डिंगेन आमी ऑफिस शिफ्ट करता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. तांकां आसतना तांची दुसरी डिमांड लॅपटॉप प्रत्येक PP खातीर वेगळो लॅपटॉप दिवप ही लॉंग पेंडिंग डिमांड फॉर द 15 इयर्स. माझ्या कडेन गेली 5 वर्सां कंटिन्युअसली ते फॉलोअप करताले. पण एनी हांव लास्टली आमी ताका आज लॅपटॉपूय डिस्ट्रिब्यूट केले आनी परत तांचे एडिशनल पोस्ट अकॉर्डिंग टू द न्यू क्रिमिनल लॉज ताका एडिशनल पोस्ट फील करपाक जाय आशिल्ले, ते एडिशनल पोस्टूय सँक्शन केले. हांव तांच्या कडल्यान एकूच आशा बाळगिता की आमी सातत्यान पळयता की खंयचेय लॉज, खंयच्योय केसीस आसल्यो ते पुलीस डिपार्टमेंट हे सगळे विटनेस आणि बाकी सगळे लागी करप किंवा ती प्रेझेंट करप हे काम करतात.
पण ताका जस्टिसाक न्याय दिवपाक खंयच्या एखाद्या लेमॅन पर्सनाक न्याय दिवपाचें काम जें आसा तें सदांच गव्हर्मेंट प्रोसिक्युशन डिपार्टमेंट करता. म्हाका खात्री आसा एक सुद्दां मनशाचेर अन्याय जावचो ना आनी तें काम सातत्यान तांच्यांनी करीत आयल्या. त्या खातीर जे क्रिमिनल्स आसा ते बिहायंड द बार्स वचपाकूच जाय. ताच्या खातीर सातत्यान आमचो प्रयत्न आसतलो. म्हाका दिसता लोकां कडल्यानूय सहकार्य जाय. हांवें सांगता आसतना मुद्दामून म्हणटलो की काल जाल्लो टॅक्सी इन्सिडंट जर तुमी लक्षांत घेतलो जाल्यार टॅक्नॉलॉजी इज ओन्ली द सोल्युशन. म्हणजे कालचो एखादो आमच्या टॅक्सीकार भावाक कोण तरी हांगासर येता, ताजी टॅक्सी बूक करता आनी तो ताका घेवन वतात आनी ताजेरूच वार करून ती टॅक्सी घेवन वता. सपोज हे जर डिजिटलायज आशिल्लें, एप बेज आशिल्लें जाल्यार पुलिसांकूय चड वेळ लागचो नाशिल्लो. त्या क्रिमिनल्साक धरपा खातीर विदीन अ शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम पुलीस ताका अरेस्ट करूंक शकतलो आसले. म्हणून सातत्यान ऑल स्टेक होल्डर्स, स्पेशली इन द टुरिझम सेक्टरांतले स्टेक होल्डर्स, आमी डिजिटलायझेशन इज ओन्ली द सोल्युशन, टेक्नॉलॉजी इज ओन्ली द सोल्युशन. म्हाका दिसता हांगासर आशिल्ले सगळे पब्लीक प्रोसिक्युटर्सूय मान्य करतले, कारण आमी एडवान्स टेक्नॉलॉजी जितकी येता तितकी एडवान्स टेक्नॉलॉजी इम्प्लिमेंट करप, फॉलो करप हे गरजेचें आसा. म्हणून म्हाका दिसता गोंयच्या सगळ्या जाणांनी जे वेगवेगळ्या टुरिझम सेक्टरांत किंवा बाकीच्या सेक्टरांत आसा हांच्यांनी डिजिटलायझेशन आनी इनोव्हेशनाक सपोर्ट करपाची गरज आसा. आमचे पब्लीक प्रोसिक्यूट डिपार्टमेंट्स आमी जाय त्या पद्दतीन सगळे ICT इक्विपमेंटूय तांकां जे जाय आशिल्ले ते ICT इक्विपमेंटूय दिल्या. आमी इवन दो तालुका लेवल ऑफिसीस आमी रिनोवेट करपाक घेतल्या, ती तालुका लेवल ऑफिसीसूय बी आमची रिनोवेट जातली. हेन्सफोर्थ JPP तालुका लेवल कोर्टाचेरूय काम करता, तांकांय जाय त्यो बऱ्यो फॅसिलिटीज दिवप. आमी जर पळयत जाल्यार गोंया सारकिल्ले लिगल डिपार्टमेंटा खातीर मागीर तो हायकोर्ट आसूनी, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आसूनी किंवा सेशन कोर्ट आसूनी, एट हायकोर्ट आनी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हे आमी कंप्लीट केले. फक्त मडगांवांतल्या कोर्टाचें काम आमचे थोडेशे इनकम्प्लीट उरला, तेय कंप्लीट करतले. आनी तालुका लेवला वयले जे कोर्ट्स आसा ते रिनोवेट करपा खातीर घेतल्या. हाजोच अर्थ म्हणजे आमी आमचे टोटल एंटायर इन्फ्रास्ट्रक्चर फाटल्या 6 वर्सांच्या कार्यकाळात वेगवेगळे कडेन रिनोवेट करपाक घेतला. हांव परत एकदां नवे ऑफिस हांव कॉंग्रेच्युलेट करता माय PWD डिपार्टमेंट, स्पेशली आर्किटेक्ट बाबीन आनी एंटायर टीम, इवन दो द कॉन्ट्रॅक्टर्स, तांच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीचें काम केलां. आनी एक ऑफिस नवीन ऑफिसान काम करता आसतना सगळ्या पीपींची उर्बा वाडटली, तेय बी नव्या स्पिरीट. म्हणजे थोडोसो जर डिले जातालो आसत जाल्यार तो आतां आनी डिले जावचो ना. लोकांक बेगीन न्याय मेळोवन दिवपा खातीर सातत्यान सगळे जाण मेळून काम करतले. हांव आमचे डायरेक्टर मॅडम पूनम भरणे आनी तांची एंटायर टीम तांकां परत एकदां हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. सो आनी थँक्यू फॉर ऑल. Thank you, sir, for your inspiring words. We are truly grateful for your commitment to strengthen the institutions that serve the people of Goa. To mark this special occasion and to express our heartfelt appreciation, we would like to offer our esteemed guests a memento. I request our director, Mrs. Poonam Bharne, to kindly do the honors and present a token of our gratitude to the Honorable CM. I call upon our Deputy Director, Mrs. Milena Pinto, to present a memento of appreciation to learned advocate general. I kindly request Assistant Director, Mrs. Anuradha Talawikar, to present a token of our gratitude to the Honorable Chief Secretary. I request Assistant Director, Ms. Shushma Mandrekar, to kindly do the honors and present a token of our gratitude to our Chief Ajay Sharma. फोटो